नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो खबरो. कर्नाटकांतल्या कळसा भांडुरा प्रकल्पाची प्रवाहाच्या फुडारपणाखाला जोड पळोवणी करपा खातीर गोंय सरकार सर्वोच्च न्यायालयात अर्ज करतले. उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी ही म्हायती दिली. म्हादय सभाघर समितीच्या बसकेत सरकाराक ही सुचोवणी करपाचें थारायलां. प्रवाहाची फुडली बसका महाराष्ट्रात घेवची अशें महाराष्ट्र राज्यान मागलां अशेंय मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी सांगलें. आमी सगळो फॅक्ट आनी फिगर्स घालून आमी जें कोर्टान दिल्लें आसा सुप्रीम कोर्टाक तेंच मातशें परत रिपीट करचें आनी जॉयंट इन्स्पेक्शन करपा संबंदी आमकां परमिशन दिवचें. हें जॉयंट इन्स्पेक्शन प्रवाहाचे मेंबर्स आसतले आनी आमचे ऑफिसर्स आसतले, कळ्ळें ना, जेणे करून एक इम्पार्शियल रिपोर्ट आसा पळय न्ही तो सुप्रीम कोर्टाक वचूंक शकतलो. ऑफिसर्स ऑफ तिनूय स्टेटी ऑफिसर्स आनी प्रवाहाचे मेंबर्स, कारण प्रवाह कमिटी आतां आयिल्ले आसा, सो ते असले म्हणटा कितें जातलें की क्लियर तुका हें दिवपाक मेळटलें ओपिनियन कोण प्रवाह कमिटीचे लोक आतां दिवंक शकता. आतां जालें कितें, आतां सगळे सबजुडीस म्हणटात. प्रवाह कमिटी म्हणटा सबजुडीस, कर्नाटका म्हणटा सबजुडीस, आमी म्हणटा सबजुडीस. म्हणजे ताका लागून सुप्रीम कोर्टांतले एक जर ऑर्डर मेळ्ळी वीच आर गोईंग टू आस्क फॉर इन द मंथ ऑफ तुजे नोव्हेंबर, कळ्ळें. आनी बाकीची सजेशन आयलां पळय न्ही, म्हणजे गुगल इमेजीस आसा पळय न्ही तो दर म्हयन्याक घेवचो, म्हणजे जेणे करून तांचे कितें थंय एक्टिविटी चलता जर जायत आमच्या लक्षांत येता. म्हादयची राखण करपा खातीर पावलां उबारल्यात अशें बसके उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना आमदार देविया राणे हांणी सांगलें. Very fruitful. So we just have to see how to take this forward and protect our Madai. In what ways? In like just monitoring कि बाबा तांचे project from Karnataka side कितले पर्यंत पावला, just to monitor that. So we want permission to visit the site. So आम्ही already proposal घाल्ले, but from Karnataka they refused for us to our team to come and visit the place like Prava committee. So now we will approach the court and we will take permission from the Honorable Supreme Court for us to be permitted to come there and visit the place. So we would like our officers. We mean our officers who are part of the House Committee. They and their officers can come and then do a joint site inspection because we want to see the status of the Kalsa and the Bandura project. उत्पादनांच्या चाचणे खातीर सरकार मान्य चाचणी केंद्र गोंयांत सुरू करतले अशें केंद्रीय गिरायक वेव्हार, अन्न आनी भौशीक वितरण मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी सांगलें. ते आयज पयल्या वजन आनी माप नियंत्रकाच्या राष्ट्रीय परिशदेत पणजेंत उलयताले. हे वेळार मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी राज्याचे वजन आनी माप खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. उत्पादकांक वेवसाय करपाक सोंपेपणां आनी गिरायकाचे हित मतींत घेवन फुडें सरचें पडटलें अशें केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी हे वेळार उलयतना सांगलें. देखिए, पहले क्या होता था, जो भी मेजरमेंट का इश्यू आता था, सिर्फ एक तो हमारा डे टू डे यूज में मिल्क में हो, ऑयल में हो, पेट्रोल में हो, ऐसे ही होता था. लेकिन आज दुनिया बदल गया है. फॉर एग्जाम्पल, हमारा जो थर्मामीटर का, हमारा बीपी अपरेटस का, कई सॉफ्टवेयर रिलेटेड इश्यू भी आता है. ये सब मेजरमेंट के लिए भारत में एक क्षमता चाहिए और उसी के साथ ही साथ कंज्यूमर अवेयरनेस का भी एक इम्पोर्टेंट विषय है. ये दोनों मिला के देखते हैं तो ये विन विन सिचुएशन के आधार पर मीन्स ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में मैन्युफैक्चरर्स को और कंज्यूमर इंटरेस्ट मद्देनजर रखते हुए ये विन विन सिचुएशन के आधार पर हम दोनों का इंटरेस्ट बैलेंसिंग करके आगे बढ़ना पड़ेगा. तो इसीलिए लीगल मेट्रोलॉजी में दुनिया में बहुत जगह हुआ है. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांच्या विकसित भारत 2047चे सपन पुराय करपाक हे परिषदेची महत्वाची भूमिका आसतली अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. के लीगल मेट्रोलॉजी कंट्रोलर्स, उनके ऑफिसर्स और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जॉइंट सेक्रेटरीज यहाँ पे आए. पूरे दिन भर का उनके लीगल मेट्रोलॉजी के बारे में जो डिस्कशंस, ईज ऑफ डूइंग द बिजनेस, लीगल मेट्रोलॉजी अवेयरनेस, इसके बारे में डिस्कशंस यहाँ पे होगा. और जैसे जॉइंट सेक्रेटरी जी ने कहा कि द बेस्ट प्रैक्टिसेस बाकी स्टेट्स में वो एक दूसरे के साथ शेयर कर सकेंगे और इवन दो द बेस्ट प्रैक्टिसेस इन फ्यूचर व्हाट दे कैन मेड
इसके बारे में भी उनका डिस्कशन रहेगा और उनका पेपर दिल सबमिट फॉर द ऑनरेबल मिनिस्टर श्री प्रहलाद जोशी जी। मुझे लगता है कि ये फर्स्ट नेशनल कॉन्फ्रेंस गोवा में आयोजित होकर उसका बहुत बड़ा फायदा इन फ्यूचर लीगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट भारत सरकार के लिए भी हो जाएगा। और जैसे माननीय प्रहलाद जोशी जी ने डिक्लेयर किया कि ये कॉन्फ्रेंस हर साल डिफरेंट जगह पे हो जाएगी, तो फिर मैं उनका बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ। लीगल मेट्रोलॉजी कंज्यूमर अफेयर्स डिपार्टमेंट में बहुत बड़ा योगदान इस नेशनल कॉन्फ्रेंस का रहेगा। आता कडक नेम आसात आणि गिरायकांक फटोवप सोंपें ना। गरज पडल्यार गिरायकाच्या संरक्षणा खातीर आनीकूय पावलां उबारतले अशें मंत्री दिगंबर कामत हांणी सांगलें। Everything is being deliberated here because this is an opportunity for all the controllers from different states. What are the various practices they follow in their state? Exchange of views, and then you come out with a paper which says that these are the consensus on certain issues. It's a good opportunity, good platform. It's the first time in the history it will be written that the first conference of controllers was held. It was held when the Dr. Pramod Sawant was the Chief Minister of Goa and in the state of Goa. They have powers to raid, they have powers to check, they do it regularly. Whenever some complaint comes also, otherwise also they do routine checks. You must be reading in the newspaper. Director of Legal Metrology raided some pharmacy, something, and even weights, everything they check. Even the balances हे आसता पळय सेटी ज्यो वेग करपाच्यो ते सुद्धा चेक करतात. They stamp it. Conference main person responsible for this is Dr. Pramod Sawant, Chief Minister. He had that vision of hosting it. I became minister afterwards. वीज खात्यान वीज बिलाचेर नवे नेम जाहीर केल्यात। सकाळी 9 ते सांजे 5 मजगती उणी वीज वापरपी गिरायकांक 20% सूट मेळटली, जाल्यार सांजे 5 ते सकाळी 9 मजगती वीज इबाडटल्यांक 20% अधिक शुल्क लागतले। वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी ही माहिती दिली। ही लायट लोक कमीत कमी सकाळी 9 ते 5 पर्यंत प्रपोजल ऑलरेडी केले। 5 पर्यंत कमीत कमी वापरता ताका 20% डिस्काउंट दिला। त्याशिवाय जे लोक रातचे लायट वेस्ट करता ताका आनी कितें वापरता दिवे तशेंच दवरता वता तांकां बिटवीन इवनिंग 5 टू सकाळचे पर्यंत 20% एक्स्ट्रा मेळत तशी लायट वापरता म्हणून केला। तातूंत भरपूर फायदो आसा आणि 20% डिस्काउंट जो आसा पळय तो एकदम भरपूर कमीत कमी जे वापरता जो चलता AC बी सगळे जाता। मातशें तुमी स्टडी करा विचारचे पयलीं। खूब विचार करून 2 वर्सां हांवें हेचेर सिस्टमॅटीक विचार केला आनी त्या नंतर हे सगळें अप्रुवलार हाडला। गोवा शिपयार्डान भारतीय तटरक्षक दळा खातीर बांदिल्ल्या 2 गस्ती बोटींचे काल जलावतरण जालें। वास्कोत जाल्ल्या ह्या सुवाळ्यात ICGS अजीत आणि ICGS अपराजीत ह्या जलद गस्ती बोटींचे डॉ. मंजू शर्मा हांच्या हस्तुकीं जलावतरण केलें। ह्या सुवाळ्याक IDASचे अर्थीक सल्लागार डॉ. मयंक शर्मा, GSLचे CMD ब्रजेश कुमार उपाध्याय, IG भीष्म शर्मा आणि हेर मनीस हाजीर आशिल्ले। 8 जलद गस्ती बोटींच्या माळेंतल्यो ह्यो निमाण्यो 2 बोटी आसात। भारत सरकाराच्या आत्मनिर्भर भारत अभियाना खाला गोवा शिपयार्डान स्वदेशी पद्धतीन डिझायन करून भारतीय तटरक्षक दळा खातीर ह्यो 2 बोटी बांदल्यात। The last 2 vessels in the series of 8 fast patrol vessels being constructed by Goa Shipyard Limited under the ambitious 8 FPV project. The launch of the ship is not merely a tradition, it is the work of the future centennial of our seas. It is a matter of pride that my wife, Srimati Manju Sharma, will be performing the auspicious launch today. दिवचलच्या शांतादुर्गा मंदिरात काल दीपोत्सव मनयलो। पुराय देवळात भाविकांनी सुमार 1,500 वयर दिवे पेटयले। दर वर्सा भाविकांत वाड जाता। भाविक आपल्या घराकडल्यान दिवे हाडून देवळात पेटोवन देवळाचो आवाज सजयतात अशें मंदिर समितीच्या वांगड्यांनी सांगलें। आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता। परत मेळया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रात। नमस्कार।